दोघांको बाहेर मार. चीफ टाउन प्लॅनर राजेश नाईकचा जर सस्पेंड नाही ना तर आमच्या कोणा त्याला बाहेर सांगतो आवाज असा कोण करते म्हटलं रावताले हे बरे करू. Another Goan fighting for Goa. Abid Patkar. This person has to be assembly. Yes, sir. What is happening? What is happening to Goa? चाले मरे. What is happening to Goa? Massive land conversions, hill cutting, waste dumping, pollution of rivers. Listen to what जागृत करता म्हटलं नव्हे दिल्लीच्या सगळ्या भाडेकार येऊन आमका भाडे घालतले तोपर्यंत आम्ही जागे राहूया आणि गोय राखूया. जय गोय जय गोयकार. आवाज येणार मध्ये. ऐकू ना असा आवाज करून तुझाच आवाज वाढलो उलय. हॅलो ऐकू येता. हॅलो राण्याचं पोर. अरे राण्याचं पोर. अरे राण्याचं पोर. अरे राण्याचं पोर. सत्तरीचं पोर. सत्तरीचं पोर. सगळ्याचं पोर. सगळ्याचं पोर. सत्तरीचं पोर. गली गली में शोर है. तुमका सगळ्यांनी खबर असता मला एकूच खटकता ते म्हणजे पोर्टफोलिओ कोण दिता. स्टेटिक पोर्टफोलिओ कोण दिता. विश्वजीत राणे म्हणता आमका आपल्याच जो पोर्टफोलिओ डिस्ट्रीब्युशन दिला तो सेंट्रल दिला. हितूनच दिसता जो विश्वजीत राणे जो असा तो दिल्लीच्या ताटाचे मांजर जाऊन असा. होच एक पिंपजान दलाल जाऊन असा. काल जेन्ना तो गेलो अमित शाह मेळपाक ते सेटलमेंट करपाक सगळे आमचे गोंय आमचे विकून काडपा खातीर. अरे हे म्हणटा ते आज सरकार ते जालें दुर्योधन जेणे आपलो वंश काबार केलो. आता हे उठल्या आपलो वंश काबार करपाक आणि गोंयकारांचो वंश काबार करपाक. त्या खातीर मागता हांव सगळ्या गोंयकारांक जागे जायात. सगळ्यांनी उठात. जे मशाल आहा ते होमचन करपाची गरज जावन आसा. राजदीप गोंयचो मोग आसा आनी
पॉलिटिक्स त्यांना सांगतात की तुम्ही ऑपोजिशन असू या रुलिंगान असू तुमकां आमी निवडून हाडला आमच्या खातीर वावुरपाक आमचे गोंय बरे भाशेन राखपाक आणि this is your bounden duty to take care of Goa for future generations. So I request every Goan, whether you are from the opposition or ruling, come together. Let us fight this government that is out to destroy our Goa. Let us come together to protect our Goa for our future generations. It is only the power of the people that can save Goa. And thank you here. कसं करून नमस्कार. हांगा आमचे सगळे नीज गोंयकार आपल्या फुडल्या पिढी खातीर गोंय सांबाळपाक हांगा मुद्दाम येयले आणि गोंयकार राजेश नायकाक आणि 40 आमदारांकूय तांकां मेसेज धाडटा यू कॅन फूल सम ऑफ अवर गोंयकार्स ऑल द टायम बट यू कॅनॉट फूल ऑल द गोंयकार्स ऑल द टायम एंड ऑल दीस गोंयकार्स आर हियर यू कॅनॉट फूल देम आयज गोंयच्या चारूय पणच्यानी गोंयच्या सगळ्या गांवांनी गोंयकार रस्त्यार येवपाक लागल्यात आणि सगळे गोंयकार ह्या 40 आमदारांक आणि राजेश नायकाक मेसेज धाडटात you do your job and if you do not someone else will आणि एक पाट गोंयकार रस्त्यार येवत म्हणचे do not underestimate them they can make it happen गोंयकाराचो चोडी अदमास करचो न्हय थँक्यू आता शिवोलचे आणि शिवोलचे विलेजर्स कपिल कोरगांवकर सगळ्यांक येवकार शिवोलचे मातशें मुखार या सगळ्यांक आयज आमी शिवोलेच्यान 40 लोक आयिल्ले आसा आणि त्या 40तले 30 लोक बायलां आसा बायलां सो ही बायलां आयिल्ली आसा शिवोलेच्यान तांच्या खातीर सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. अशें म्हणटात की एकदा एक शिवोलकार उठ्ठा तेन्ना सगळ्यांची फुट्टात. तशेंच आयज जमिल्ले हांगा सगळे गोंयकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना कितें जाता सगळ्यांची फुट्टा. आमचो जो शिवोलचो गांव आसा थंय सगळे तुमी सगळे आतां पेपर जेन्ना ओपन करतात तेन्ना तुमकां पयलीं म्हणटा दिसतले ते शिवोले बरोबर. सगळी कडेन सनबर्न न्हू आनी कितें म्हण मेगा प्रोजेक्ट्स न्हू कितें म्हण सगळे कडेन शिवोलेच जाता. हे कित्याक जाता? सो हेंच्या खातीर जाता. कोणा खातीर जाता? TCP खातीर जाता. म्हणून आयज आमी सगळे लोक हांगा आयिल्ले आसा. शिवोलेचे उदकाचे रिक्वायरमेंट 15 MLD आसा 15 MLD आणि आमकां मेळटा 8 MLD उदक आणि तरी सुद्धा मेगा प्रोजेक्ट्साक ते सगळे कडेन हेच TCP डिपार्टमेंट अप्रुवल दीत चल्ला. कांयच तांचे कडेन परमिशन नासता. पयलीं ते घेता बोरवेल मारता आणि उदक यूज करता आणि मागीर उदकाचे PWD कडल्यान परमिशन घेता. सो आमी मागता आमचे हांगा सगळे जमिल्ल्या लोकां कडेन की तांच्यांनी हेंचे जे कितें बेकायदेशीर गजाल्यो चालू आसा जे आमच्या गोंयच्या आणि आमच्या गांवच्या लोकांक शिवोले गांव सोडून भायर वयचे पडटा अशें जाल्लें आसा की शिवोले आतां दुसरे नेबरिंग जे बीच एरियाज आसा तसले गांव जाल्ले आसा. आमचे शिवोलचे लोक घर सोडून दुसरे कडेन वचपाचे वाटेक लागला. म्हणून हांव मागता की हे TCP डिपार्टमेंट जे हांगा मेन आसा तांच्यांनी भायर सरचे आणि नव्या लोकांक जागो दिवचो. देव बरें करूं. मातशें मोठ्यान उलय बाय मातशें मोठ्यान उलय लावडर. My name is Avni. I am a young architect from Talegaon. दोघांकू भायर मार. चीफ टाउन प्लॅनर राजेश नायकाक जर सस्पेंड जायना तर हांच्यान करना जाल्यार भायर सारको आवाज आसा हांच्यान बंद करचें पडटलें. देव बरें करूं. Another Goan fighting for Goa. Amit Patkar.
What is happening? What is happening to Goa? चाले मरे What is happening to Goa? Massive land conversions, hill cutting, waste dumping, pollution of rivers. Listen to what जाल्ले आसा आयज 5,000ची संख्याय बी ह्या सरकाराक दाखयतले. तांकां चपलांनी न्हू, तांकां दुसरें कितें तर म्हणपाक शकना मिडिया आमकां. इतल्या दिल्लो तरी हे निर्पूर मनीस हे हांगा खंयचेर मोग ना, हांगा आमच्या फॅमिलीचेर मोग ना, पूण आमच्या काळजांत गोंय आसा, गोंयकारपण आसा आनी आमी ते राखतले. आनी गोंय अशाच 5,000 आसा पळय ते तुका दाखयतले. जे तुम्ही जागे विकलेले आसा आमच्या राखणदारांची जी वाट आसा ती बंद केल्ली आसा, गोंयभर तुम्ही आज गोंय विकपाक सुरू केल्ले आसा, तेंचे तुमकां परिणाम भोगचेच पडटले. त्या खातीर गोंयकारांक सांगपाक सोदता, ही शेवटची संधी, ही लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी आमकां की आमच्या फुडले पिळगे खातीर. गोरवां पासून मरे गोरी आपोल्यार येता आनी पाड्याक मरे जोताक बांदूंक येता. Before you invite any big projects, you must show us surplus power, garbage, water and sewage for this Dukar who you are bringing down. तुमकां पयशे मेळटा म्हणून रे एक उगडास दरा हे पयशे मरे रोखडेच काबार जातले. आनी जे पळय ह्या दिल्ली काट्यांक पळय तुमी हाडटा तेच फाल्यां मरे इलेक्शनाक बसतले आनी आमी तुमकां थापटायतले. तुमी नाडलेले पळय तांकां. एक गजाल सांगली की आतापर्यंत गोंयांत जी सरकारां जाली तातूंतल्या बीजेपी सरकारान आतापर्यंत 200 मिलियन इन्व्हेस्टमेंट हाडले. आनी हे कोणा खातीर तर गोंयकारां खातीर न्हय, हे भायल्या लोकां खातीर. आता तांचे खंय प्रेडिक्शन आसा, जे कोण फायनान्शियल एनालिस्ट आसा तांचे खंय प्रेडिक्शन आसा, जर हे बीजेपीचे सरकार अशेंच जर गोंयांत आनी नॅशनल लेवलार जर उरले जाल्यार इन्व्हेस्टमेंट इन गोवा will be 37 billion. कितले 37 बिलियन. लक्षात दवरा, हांचो दोळो फक्त आमच्या जमनीचेर आसा. आनी हाका खत पाणी घालणारे कोण जाल्यार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे. आनी तांकां नॅशनल लेवलार सपोर्ट कोणाचो जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे सरकार, नरेंद्र मोदी आनी तो अमित शाह. डबल इंजिन. आमकां गरज आसा की ही सरकारां उडोवपाची गरज आसा. आनी हे दोग जाण चोर मुद्दम पळया, राजेश नाईक कोणाचे पिल्लू, विश्वजीत राण्याचे. तशेंच तसोच PWD प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर ताकाय तसोच सीएमान दवरला. कित्याक दे आर दी एजंट जे तांकां जोडून दितले आनी आमचे पाड घालतले. हांकां घरा धाडपाची गरज आसा. आनी घरा जर धाडटलो जाल्यार लक्षात दवरा, पयलीं तुमच्यो जमिनी प्रोटेक्ट करा आनी मागीर गोंय ऑटोमॅटीक प्रोटेक्ट जावन उरतलें. धन्यवाद. म्हजें नांव गोविंद शिरोडकार. हांव चिमलचो. चिमला BMC आसा तेजो चेअरमॅन. त्याच बरोबर एक तयार लेक आसा आमच्या चिमला, त्या वेटलँडाचो चेअरमॅन. एक तुमकां सांगूंक जाता की 2019 चिमला
एक आयटी पार्क काढपाचे झाले. आम्ही आमचा आयटी विरोध नसलो पण त्या जाग्यार त्या आयटी पार्क काढून करताले त्या जाग्याक आमचा विरोध असलो. कित्याक तर हांगासर आमच्या समस्ताचे गोंयचे लोक जे आसा तांकां कळीत करता की तुमकां कदाचित खबर नासतली की या पणजेक रायबंदरा हांगासर जे उदक जे सप्लाय जाताले पुर्तुगेज टायमार पिवपाक ते आमच्या चिबलच्या तळ्याचे स्पेशल पाईपलाईन घालून आणि थंयसर हो जो रोहन खंवटो जो आसा ताणी ते आयटी पार्क काडून आमचे तळे इबाडपाचो प्रयत्न केलो. हेका लागून गोंयच्या समस्त आमचे जे गोंयकार जे आसा आनी आमचे एक्टिविस्ट जे आसा एनवायरमेंटाचेर काम करता तांकां त्या तळ्याचेर आमी आपोवन हाडले आनी दाखोवन दिले बाबा खरोच हांगासर आयटी पार्क जाय म्हणून. आमचे डॉक्टर क्लाउद आल्वारीस आसा हे आयले आनी आमी सगळ्यांनी हो जो आयटी प्रोजेक्ट जो आसा तो थंयच्यान भायर घालयलो. आयज परतून हेच टीसीपीन हांगासर युनिटी मॉल हाडपाचें ठरयलां थंय चिमला. लक्षांत घेया हे तळें जें आसा तें जवळ जवळ 20 ते 25 मीटर डीप आसा आनी हे हांगासर 6 मजली थंय बिल्डिंगो बांदतले. ते वेटलँड आसा. इन्फ्लुएन्शियल एरिया जे आसा ती जवळ जवळ 3.5 लाख स्क्वेअर मीटर आसा. अशा जाग्याचेर हे आतां म्हाका सांग ही मॉल तुम्ही आम्ही कॅसिनो हे तुमची संस्कृती जाला पूण आता गव्हर्नमेंट मॉलाची संस्कृती हितून करता एडॉप्ट करता. एका आमी गोंयकारांनी सपोर्ट करपाचो न्ही म्हणून अरे बाबा जेन्ना आमकां न विचारता तेंच्या झाडाची टुरिजमाचे मनीस वचून झाडाची कत्तल करपाक लायलाय. कसलं परमिशन ना विचारले फॉरेस्टाचे परमिशन आसा हांगा आमपाक लागले. अरे हे वेटलँड मरे तुम्ही सॉइल टेस्टिंग केलं ना म्हणजे तल्ला की काय तुमचे अरे ते हे आसा उदक मारली जाल्यार ते उदक येता मारता वेटलँडात. अरे अशा जाग्याचेर म्हाका सांगा हे जे कितें हांगा मॉल बांदतले तो खूब आमी फाल्यां सकाळी गव्हर्नमेंटान ठरयलें की परतून चिमलाचें उदक आहा तें पणजेक घेवपाचें म्हणून तुम्ही कितें गुंबून खातले खावपाचो आमी तो करपाचो सगळ्या म्हज्या गोंयकारांक प्रश्न आसा. आनी हेका लागून हे जे कितें टीसीबी करता आनी हेच्या हांकां एक्सटेंशन दिता ह्या तोरांक एक्सटेंशन कित्या खातीर दिता हे मिनिस्टरान जाय तें करता. मिनिस्टर सांगता तितकें आयकता म्हणून असले तोरांक जे आसा थंय एक्सटेंशन दिता. म्हाजे तुका सगळ्या गोंयकारांक विनंती आसा मुद्दम जे आमच्या चिबलच्या तळ्याचेर वचून पळया तुम्ही वर्सभर तुडून तळे भरलेले असता. कांय वेळांनी पळोवंक नासतले वचून पळया. इतक्यान सांगून हांव लोकां कडेन मागता की हे अशे लोक जे आसा पळय काय हांगासर अशें दवरप नासता. हांव खूब ऑफिसर आसलो हांवें एक्सटेंशन घेवना हांवें एक्सटेंशन. थँक्यू व्हेरी मच.